back to Ingwa News. Vasco MLA Krishna Salkar announced the addition of 2 new wards under MMC, raising the total of 27 for the balanced population distribution. He also launched drainage works worth rupees 50 lakh each at Mesawada, Bhutebat, Kherewada under the MLA-led funds. 30 वर्षांनंतर आमचे पहिली बरे काम जाता आणि ते म्हटल्यार आमच्या दाजी खातीर जाता. इतली वर्सां आमचे आमदार हयसर खूब जावन गेले वास्को सायडीन, पूण ते खाली पळोवनूच वयताले, केन्ना स्टेप घेवंक नासलेले. म्हणून हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमचे गिरीश बाबाचे सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा. आमची सगळी भुटेबाटाचे पयले काम जाता हे आनी फुडें जातले ही तेंच्या कडेन हे म्हाका. आयज जे काम चालू आहा तेच्या फंडांतल्यान जाता. खरोखर आमकां हेजो खूब फायदो जाता, कारण की हे जो गटर आहा हेजी अत्यंत गरज आसली आमकां. कारण जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावसान सगळें उदीक रस्त्यार येतालें आनी आमी पांयां ते हळशी उदीक घालून ते आमी हांगासून चलताले. खरोखर जो गटरा खातीर आमी ताका आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. तसो आमचो कावन्सिलर गिरीश बोरकार आहा, तेणी बी हांगासर खुबशी काम करपाक खुबशे हे घेतल्या, जबाबदारी घेतल्या आनी त्या जबाबदारीन तो आपले आज पर्यंत काम करीत येयल्लो आहा. खरोखर तेजेय बी आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे वाड्यार आमच्या सगळ्या लोकांक जे सेवरेजची आमकां गरज आसली ही सेवरेज बी काम आमचें चालू जाल्लें आहा. फुडें आतां पावस काबार जाल्यार उपरांत रोखडेच परत फुडलें काम चालू जातलें तेन्ना सेवरेजी बी आमी डिमांड आसलो तो बी सेवरेजचो बी डिमांड आमचो पूर्ण जातलो. तशेंच आमचे फुडें मातशे जे बांय आहा ते बांय कडेन फाटले दिसांनी आमच्या आमदारान तशें कावन्सिलरान मेळोन आमचे ते पेवर्स घालून दिल्ले. आनी म्हाका एक तेजी अशें मजा दिसता की आमी जे पेवर्स ते घालतात पूण तेजे क्रेडीट घेवपाक ते पळयनात. कारण आमकां दिसता की कारण हे क्रेडीट तांकां दिवपाक जाय आनी ते क्रेडीट दिता आसतना अशें सगळ्यांच्या समोर तांकां दिवपाचें आसता. आनी तेन्ना तांकां कळटा की बाबा हे वाड्या वयले जे कार्यकर्ते आहा, वाड्या वयले मतदार आहा, तांकांय बी आपल्या बद्दल कितें तरी सहानुभूती आसा ही दाखोवन दिवची पडटा. पूण हे तेंचे आयज तेंचे शेड्यूल बिजी आसल्या कारणान आमी तांकां हे तेंचो कसलोच सन्मान करूंक शकना. त्या बद्दल आमी बी आमचो खेद व्यक्त करता, कारण की हे इतले कार्य तेंच्यांनी केल्ले आहा आमच्या वाड्या खातीर. खरोखर गौरव करपाचो काम कार्य आहा तेंचे आनी तेंचे खातीर तेंच्या हातीन जितले काम आमचे जातले ते आमी फुडें आमकां हेजो फायदो जातलो अशें मागणी करता. आनी पूण त्या भागान कशें आतां आमकां कसो आमकां एक फंड आसता, स्पेसिफीक फंड आसता, त्या फंडान थोडी जायना. पूण एक बरें जालें कित्याक बाबा MLA फंडानसून आमकां एक चान्स मेळटा. बाबा खंय बाकीची कामां आमचे कडेन जायना म्हणसर थंयसर आमी आमदाराक सांगून ती करता. आयज हे आमदाराच्या फंडानसून आमी काम केलां आनी येणाऱ्या ह्या दिवाळी पयलीं मेस्तावळ जे भागान जसले वाट्यो आसा घरा वचपाच्या लोकांक सगळ्यो पेवर्स आनी टायल्स जातले. सो एकंदरीत आमी टोटली वास्को भितर खंय भागांनी आमकां पावपाक मेळना थंय आमी पावपाचो प्रयत्न करता. आनी हाजे पयलीं बी आतां जशें गिरीशान सांगलें आज खूब भरपूर कामां ह्या वॉर्डान जावपाची आसा, बाकीच्याय वॉर्डांनी कामां जावपाची आसा. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स स्टँडर्ड जाला तो सुरवात जावपाचो आसा. अशें करून टोटली सगळ्या कडेन रस्त्याचें काम पसून हें तुमी पयलीं आमी करून घेवना, हें खरें पास जाल्लें आसा पूण आमी करूना कित्याक हांगा सिवरेजीचें काम चालू आसा. थोडो त्रास लोकांक जातलोच, खंयचेंय काम जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना लोकांक त्रास जाताच. पूण मातसो कळ सोंसची. सिवरेज ही 30-40 वर्सां हांगा नाशिल्ली आनी कोण शेतान सोडटालो कोण गटरान सोडटालो तांचीय मिस्टेक नाशिल्ली. सिवरेज सिस्टम ना म्हणटकूच लोक खंय सोडटलेच, रावता म्हणटकूच सोडटलेच. सो ती समस्या दूर करपा खातीर आमी सिवरेजूय हांगा पंपींग स्टेशनाचें काम चालू आसा, सिवरेज पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा. सो एकंदरीत ह्या वॉर्डान जशें गिरीशान सांगलें आनी कामां ह्या वॉर्डान जावपाची उरपाना. आनी त्या खातीर हांव गिरीशाचेय देव बरें करूं म्हणटा की तोय इंट्रस्ट दिवन कामां करता, आमच्या सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुद्दम सांगूं सोदता की पयले फावटी आमी ह्या कॉन्सिला भितर केन्नाच भेदभाव करूं ना. आमी 25 कॉन्सिलरांक तो ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं खंयी आसूं आमी सगळ्यांक पयशे आनी इक्वल पयशे दिल्या. कित्याक हांवूय कॉन्सिलर आशिल्लो, गिरीशूय कॉन्सिलर आशिल्लो आनी आमी कितें हाल भोगल्या, रिवेंज पॉलिटिक्स कशी आसता हें आमी पयल्लें आसा. सो तें लोकांक जावचें न्ही, कित्याक आमी रिवेंज कोणाचेरूय घेता पूण ताजो लॉस जाता त्या पब्लिकेक जाता. सो ते पब्लिकेक लॉस जावपाक ना, आमच्या झगड्या भितर पब्लिकेक लॉस जावपाक ना म्हणून एकूच उद्देश धरून आमी सांगलें की ह्या ऑपोजिशन म्हणटा ते आनी तुमी हें करनाका, सगळ्यांक पयशे दिया, सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जावनी, सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जाली की लोकांची कामां जातली.